सगळे उभी राहूया. पवित्र आत्म्या, तुझ्या नांवान आमी एकठांय येता. तुझे मुखार हाजीर आसा. आमच्या काळजांनी बिराड कर. आमची पावलां चलून व्हर. परिशोधेची वाट जी आमी चलची आसा ती विस्वासपणी चलूंक आमकां शिकय. आमी ओसोक आनी पातकी आमकां घुसपाक गोंदळाक सांपडूंक दिवं नाका. नणारपणान आमच्या कन्याचेर प्रोबाक घालूंक आनी वांकडे वाटेर आमकां चलून व्हरूंक निर्मू नाका. तुजे सवें आमचो एकचार दिसूंक अशें सासणीक जिविताचे वाटेर सांगाती चलूंक स्वता सोंशिल्ली कोडसरोना जावूंक आनी सदांच बरें तें करूंक आमी पावूंक हें सगळें आमी तुजे कडेन मागता. तुजो सगळे सुवातेर आनी सगळे वेळार बापा आनी पुता एकवटपणा वावुरताय सासणाच्या सासणाक. आमीन. तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांज दिवं आनी ह्या मिसाचे बेटेक माये मोगाचो येवकार. हे मीस भेटयता हांव क्लारा मास्कारेनसाच्या कुटुंबाच्या वतम्या पासत. देवान तांकां स्वर्गीचें सूख फावो केल्या पुरो म्हूण मागोया. तशेंच मागोया मेल्बा मिरांडा दिनवासनीच्या मनान हे मीस भेटयता. फिलीप आनी मारिया गुदिनोच्या वतम्या पासत. तशेंच कॅविन फर्नांडिसाच्या 21वो वाडदीस फाल्यांच्या दिसा तो समोर उमता. देवान तांचेरूय भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागोया. प्राचीन काळाचो पयलो आयतार. ह्या काळांत कुरपेचो काळ, जेजूचे काकलुतीचो काळ. आमी जेजूचे काकलूत अणभवूंक ह्या मिसा बेटेन जेजू लागीं आशिर्वाद मागोया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या देवा बापाची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आयज प्राचीन काळाचो पयलो आयतार. आयज आमी गोंयान 2 प्रांतीक चलपाचे यात्रेचो दीस पाळटाव. जायत्या आमच्या भावा भयणींनी आयज भोव सकाळीं उठून हे भावार्थाचे यात्रेन सांकवाळे फिरगोचेन वांटो घेतला. हे कोविड-19 महामारेक लागून आमी तांचे भाशेन वांटो घेवंक शकनाव, पूण तेच पिराचिताच्या मनान आयज आमी आमचेच फिरगोचेन वांटो घेतला आनी दर एकल्याच्या आमच्या घरान तेंच मन सांबाळटले. यात्रेकारां कशी हे मिसा बेटेन आमी उतराचे आनी उड्याचे मोडणेन वांटोक आमचे शिराव म्हूण सोम्याक उलो मारतना आमच्या कोश्टांनी आनी महामारेन
देवान आमकां राखून आनी बरोबर गोंयांत बरो सरकार मेळूं म्हूण सान जुजे वाजाचे मोजोतीन ह्यो आमच्यो गरजो देवाच्या हातांत घालुया. तरीच कल्पना आमच्या मनान धरून जेन्ना फाल्यांच्या दिसा आमच्या आख्या गोंयांत भावार्थाची यात्रा आमी करतल्या, तर तुमी आयचेच दिसा हे मिसान तुमी वांटो घेता तेन्ना जे कोण फाल्यांच्या दिसा चलोवंक सांकवाल वेतले, थोडे लोक आमचे फिरगोजेन चलून वयर मोतीराव वेतले आनी दुसरे घरांनी ह्याच मन घेवन भावार्थाची यात्रा तांकतले. तांकां सगल्यांक जेजूचे कृपा आशिर्वाद मागुया आनी आमचे जिवितान आमचे कोश्ट आमचे ताळणे पयसावन ह्या मिसान कोतकोत्यान मागुया. जायते पावटी आमी चुकला, देंवचाराच्या ताळणेन पडून आमी वायट आदारल्या. सगले पातोक ओडकून घेवया, जेजू लागीं बोगसणे मागुया. आनी बाराबोर हांवें म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांचा कुवार मरिये, सगल्या देवदूतां आनी भोगता आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. हांव सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोर पदवीदार देवा, वर्सान वरस दोडवण करून प्राचीत काळ आमी भोगतीन समरमता. पवित्र आत्म्यान बोल्लोलो तुजो पूत जेजू स्नान घेतोच अरण्यांत गेलो, तर 40 दिसांच्या उपासान आनी देंवचाराच्या ताळण्या वरवीं ताची परिक्षा जाली आनी तो जैतिवंत जालो. तशेंच आमकां तुज्या आपणायलोल्या भुरग्यांक तूं पवित्र आत्म्यान भरताय आनी आमचे जिणेन दोणवण करूंक आनी देंवचारा लागीं झुजूंक आपयताय. हे परिक्षेंत आमी तुका विस्वासी रावंक आनी जैतिवंत जावंक तुज्या पवित्र आत्म्याचे आमकां बोड दी. आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइसेस आपले पोरचे कडेन असो उलयलो. उपरांत याज्ञीक तुज्या हातांतलो पांटुलो घेतलो आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाची वेदी मुखार दवरतलो. उपरांत सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार तूं अशें उलयतलोय. म्हजो बापूय जावन आसलो एक
आरामेकार आनी गांव नासतना हांगा थंय भोंवतालो. तो इजिप्ताक गेलो आनी थंय आपणा बराबर ताणें थोड्याच मनशांक व्हरून एक पोरको मनीस कसो आपलें बिराड केलें. आनी थंय त्या मनशाची संख्या वाडोन गेली आनी ती एक व्हड पोदवेदार आनी ओगोणीत पोरसां जाली. इजिप्तकारांनी आमकां बरे भाशेन वागयली ना. ताणें आमकां त्रास दिले आनी आमकां चाकरां केलीं. मागीर आमी सर्वेस्पराक आमच्या पुर्वजाच्या देवाक उलो मारलो आनी सर्वेस्परान आमचो उलो आयकलो. आनी ताणें आमचे दोग कोस्ट आनी गुलामपण पळयलीं. तेन्ना सर्वेस्परान आपले पोदवेन आनी बोळान आनी व्हड भिरांतीची ओचोऱ्यां आनी ओजापां करून आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं. आमकां हांगा हाडून हो देस ताणें आमकां दिलो. ह्या देसान दूद आनी मोव व्हांवतात. आतां सर्वेस्परा जी जमीन तुवें म्हाका दिली तिचें पयलें फळ हांव तुका दितां. आनी तुमी तें फळ सर्वेस्परा तुमच्या देवा मुखार दवरतल्यात आनी ताचे मुखार तुमी सोरपोट पडटल्यात. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. आकांताक म्हाका पाव सर्वेस्परा. सगलीं म्हणुया. आकांताक म्हाका पाव सर्वेस्परा. जो मनीस भोव व्हडत्या देवाक शेरोणा येता आनी सोर पोदवेदाराचे सावळेक बिराड घेता तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरता. जबाब. आकांताक म्हाका पाव सर्वेस्परा. तो तुजेर कसलेंच वायट येवचें ना. तुज्या तोंबू चडशी पिडा पावची ना. खंयच्यानूय तुवेशी तुका राखूंक ताणें आपल्या दुतांक हुकूम घाला. जबाब. आकांताक म्हाका पाव सर्वेस्परा. फातराक तुजो पांय आडलो ना जावं आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून दवरतले. सोरपांचेर आनी फुरशांचेर तूं चलतलोय. शिवांक आनी नागांक तूं मोस्टितलोय. जबाब. आकांताक म्हाका पाव सर्वेस्परा. तो मोगान म्हाका चिटकून रावता देखून हांव ताका निवारतलों. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलों. तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलों. आकांताक हांव ताच्या सांगाता आसतलों. हांव ताका वाटायतलों आनी व्हड करतलों. जबाब. आकांताक म्हाका पाव सर्वेस्परा. भाग्यवंत पावलून रोमकाराक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, समोर्त कितें शिकयता. सोबत मुणगे आमी पोरगोट केला त्या भावार्थाचो सोबत तुमकां एकदमूच लागीं पावला. तो तुमच्या ओठांचेर खेळटा आनी तुमच्या काल्सांत रिगला. जेजू सोमी म्हूण तुज्या ओठांनी उचारशी जाल्यार आनी ताका देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केलो म्हूण काल्सांत तावन सोतमानशी जाल्यार तुजें थारोण जातोलें. काल्सांत तावन सोतमानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओठांनी उचारून सांगल्यार मनशाचें थारोण जाता. ताचेर विस्वास दवरतात तीं सगलीं कदींच लोजेक सांपडचीं नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच अंतर ना जाली, कित्याक सगल्यांचो सोमी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब ग्रेस्त तो, कित्याक सोम्याचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारण मेळटलें. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सोदता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमान तुका सोमया. पवित्र आत्म्यान बरोवन जेजू जोर्दानांतावन परत आयलो आनी आत्म्यान ताका अरण्यांत व्हेलो. थंय 40 दीस भर देंवचार ताका नाडीत आसलो. त्या दिसा दिसपट्टी ताणें कांयच खेलें ना आनी दीस जातूच ताका भूक लागली. देंवचारान ताका म्हणलें, तूं तर देवाचो पूत, ह्या फातराक उंडो जावंक आज्ञा कर. पूण जेजून ताका असो परतीपाळ केलो. पवित्र पुस्तकार बरयलोले आसा ते उंडोच खावन मनीस जियेना. उपरांत देंवचारान ताका एका उंच जाग्यार व्हेलो आनी एकेच घोडये भितर ह्या संवसारांतली सगळीं राजा ताका दाखोवन म्हणलें, ह्या सगळ्या राजांची पदवी आनी मोहिमा हांव तुका दीन, कित्याक हे सगळे म्हजे स्वाधीन केला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांव ते दिता. तूं म्हज्या पांयां पडशी जाल्यार हे सगळे तुजेच जातोले. तेन्ना जेजून परतीपाळ करून म्हणलें, बरयलोलें आसा, तुज्या सर्वेस्परा देवाक तूं नमस्कार करतलोय आनी ताकाच तूं भोसतलोय. मागीर देंवचारान ताका जेरुजालेम व्हेलो आनी देव मंदिराच्या कळसार उबो करून ताका म्हणलें, तूं देवाचो पूत जाल्यार आंगात हांव चोकला उडकी मार. कित्याक बरयलोलें आसा अशें, तुजो सांबाळ करूंक तो आपल्या दुताक तुजे विशीं आज्ञा दितलो. आनी एक सुवातेर बरयलेलें आसा, तुजे पांय फातराक आदळना जावंक ते तुका आपल्या हातांनी उखलून दवरतले. पूण परतीपाळून करून जेजून म्हणलोलें आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करूं न्हय. आनी सगळ्या भासांनी ताका नाळ्ळ्या उपरांत देंवचार नेमलोलो वेळ पावसर ताचे सोडशिल्लो कोट सोडून गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयचे दिसा एक ल्हानसो नियाळ आमी करुया. आयज प्राचीन काळाच्या पयल्या आयतारान जेन्ना हो लांबदीक यात्रा आमी सुरू केल्ल्यात आमच्या 2 प्रांतान खेरीत भाशेन 4 वर्सां जावन भावार्थाची यात्रा म्हूण स्थापल्यात. आनी दर वर्सा ह्या पयल्या आयताराक भावार्थ्यांक उलो मारून लोक चलोवन सांकवाळे वेतात आनी थंय बाराबर आमचो भावार्थ घोट करून तिरावंक जेजू लागीं मागतात. तर आयचे दिसा आमकां कसले संदेश जेजू दिवंक सोदता. आयज सुरवातेकूच शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, 40 दीस भर देंवचार जेजूक नाडटा. हे 40 दीस जेजू अरण्यांत सारता आनी 40चे हो आंकडो खूब म्हत्वाचो. आमकां पयल्या वाचपान मोइजेजाचे खबर आमी आयकला तेन्नाय 40 वर्सां इस्रायलाचे लोक चलोवन वचूंक तांकां भासायलोले देशांक पावूंक ते वाट टांकता. 40 हो अक्षर आंकडो खूब म्हत्वाचो आमच्या पवित्र पुस्तकान, जावं आदल्या करारान तशेंच नव्या करारान. 40 दीस जेजू हे यात्रा करतात अरण्यांत
आनी ह्या यात्रा तांकतना ताका देंवचार नाडटा आनी 3 मुखेल ताळणेचेर तो जेजू झोयत व्हरतात. ह्या 3 ताळणे आयच्या ह्या शुभ वर्तमानान आमकां सिद्धपणीन उगडापे करतात. जावं देंवचारान पवित्र पुस्तक वापरून जेजूक नाडूंक सोदतात तेन्ना जेजू पोडती पाडून पवित्र पुस्तक वापरून देंवचाराक पयसायता आनी जोयत व्हरता. पयलो जावन आसा जेन्ना देंवचार जेजूक म्हणटा, तूं देवाचो पूत जाल्यार ह्या फातराक उंडो जावंक आज्ञा कर. आमी सगळीं मनीस आमकां सगल्यांक भूक लागता. तर हो पयलो ताळणे जेन्ना देंवचार जेजू मुखार दवरता, आमच्या जिवितान हो ताळणी येता. कसलो ताळणे? पोट भरूंक आस रूच. दुसऱ्यांक नागोवंक आमी आमचेच करून घेवप, आमचेच पोट भरप, गिरेस्तकाय एकठांवप आनी दुसऱ्यांक नागोवप. प्रितीच्या भयणी भावनो, ह्या ताळणेचेर जोयत व्हरून जेजू अशें म्हणटा, पवित्र पुस्तकार बरयलें आसा ते उंडोच खावन मनीस जियेना. तर न्हयच फकत आमकां उंड्याची गरज, पूण आमकां देवाची गरज. देवाच्या उंड्यान वरवीं आमकां आमच्या जिवितान आमी पावल मारूं येता. दुसरे सुवातेर दुसरो ताळणी जेन्ना देंवचारान जेजूक म्हणटा, ह्या सगळ्या राजाची पदवी आनी मोहिमा हांव तुका दिता. सगळे जेजूक दाखयता आनी जेजू आदीन तो करूंक सोदता, पूण म्हजे पांयां पड, हांव सांगता तें कर. आमच्या काळार आमी पळयता आमचे जिवितान लोक गर्वान भरून आपणाचें करून घेता. म्हजे पांयां पडूंक म्हणल्यार म्हाकाच जाय ते भाशेन हांव जियेता. प्रितीच्या भयणी भावनो, ह्या ताळणेचेरूय जेजू जोयत व्हरता आनी जेजू ताका म्हणटा, तुज्या सर्वेस्परा देवाक तूं नमस्कार करतलोय आनी ताकाच तूं बसतलोय. म्हणल्यार जेजू एका ओदान सांगूंक सोदता, एकूच देव आनी ह्या देवाचे तुमी नमस्कार करता जाल्यार आनी देव ना. ह्या एकाच देवाक तुमी बसोवन करतलोय, नमस्कार करतलोय. आनी तिसरे सुवातेर तिसरे ताळणे जेन्ना देंवचार ताका म्हणटा, तूं देवाचो पूत जाल्यार हांगात हांव चोकला उडकी मार. कित्याक बरयलें आसा, तुजो सांबाळ करूंक देव आपल्या दुताक धाडटलो. तुज्या पांय फातराक आडोळ जावंक ते तुका आपल्या हातांनी उखलून दवरतलोय. आमच्या आधुनीक काळार पळयला जाल्यार आमी गर्वान भरून आमकांच आमचें नांव वयर काडूंक, दुसऱ्यांक सोकला उडोवंक आमी जियेता. तर जेजू ह्याय ताळण्याचेर जोयत व्हरून अशें म्हणटा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करूं न्हय. तर प्रितीच्या भयणी भावनो, आमच्या जिवितान आमी जियेतना हे संवसारी यात्रा आमी तांकता आनी ह्या संवसारी नोदरेन आमी पळयता जाल्यार जायत्यो असल्यो ताळण्यो आमच्या जिवितान येता. जावं पोजेशन्स म्हणल्यार आमकां जाय तें आमी करून घेवप, जावं प्रायड आमकांच वयर काडून आमी आमचें नांव वयर काडून जियोप, जावं पावर म्हाका जाय तें हांव करप. तर प्रितीच्या भयणी भावनो, ह्या सगळ्या ताळणे एका मनशाच्या जिवितान येतलेच. आमी आमच्या पयले आदाम आनी एवेंच्या जिवितान आमी पळयता जाल्यार
असलेच ताळणे तांचे जिवितान येता तेन्ना देंवचार तांकां नाडटा आनी त्या देंवचाराच्या गुलाम जाता. पूण जेजू ह्या ताळण्याचेर जोयत व्हरता. आयज आमकां हेच संदेश आमचे जिवितान येतले ताळण्याचेर आमी जोयत व्हरुया. पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे जिवितान देंवचाराक पयसावया. आनी हे करूंक कसले उपाय आमकां पवित्र सभा फावो करता ते म्हणल्यार प्राचीत काळान मागणें. पयले सुवातेर मागणें करप. तेरसाचें मागणें जावं मिसाचें भेट जावं देवाचें उतर वाचप हे सगळे करून आमी देवाक वेळ दिता तेन्ना आमी देंवचाराक पयसायता आनी कसले ताळणेन आमी पडिना. दुसरे सुवातेर आमकां पवित्र सभा ह्या प्राचीत काळांत आमचे सगळे ताळण्याचे जोयत व्हरूंक आमचे जिवीत बदलूंक साक्रमेंत दिता ते म्हणल्यार कुमसाराचें साक्रमेंत. कुमसारा विशीं आमचे जिवीत बदलूंक देवाक मानता तसले जिवीत जिवंक आमी वावरूंक फावो. तर हे करूंक ह्या मिसा बलिदानान आमचेच हे संवसारी यात्रा आमी तांकतना मनीस कशे आमी सगळे ताळण्याचे जोयत व्हरूंक जेजूचो आदार आनी बळ आमकां सगल्यांक मागून घेवया. उबी रावया. बाराबोर आमचो भावार्थ उच्चारुया. स्वत मानता देवा सोर पदवीदार बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोजनारा जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सबलो आंकवार मरेतान जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोश सोंसले ताका कुडसाड जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देव बाबाच्या उजव्या बसला तुवें तां जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. स्वत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवन पोन सासणाचे जिवीत आमेन. ह्या वेळार थोडेशे मागणे आमी देवा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक वडिलां पासत मागुया. देवान दिल्ल्या आपोण्याक ताणें विस्वाशी रावन समेस्त पोरचेक भावार्थाची वळख दिवंक आनी हे भाशेन देवाचेर आमचो भावार्थ ताणें गोट सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. धर्मामध्ये एक वोट शांती आनी एकचाराचें मन रचून हाडटलो बरो सरकार आमकां फावो जावंक आनी हे भाशेन शांतीन भरलोलें आमचें जिवीत जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आयचे हे भावार्थाचे यात्रे वरवीं आमचो भावार्थ देवाचेर अदीक गोट आनी सांत जुजे वाजाचे भोक्तीची अदीक वाड जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. भावार्थान देवा लागीं मागल्यार देव आमकां दितलोच. असल्या विस्वासान वेगवेगळी आमची पिडा प्रश्न संकोश्ट घेवन आमी हांगा आयल्या. जिव्या भावार्थान आमचें जिवीत देवाच्या हातांत आमी घातल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
म्हज्या भयणी भावानो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसले जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमचे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस करून मानून घेऊ. सोर पदवीदार आनी भोव काकलुत्सरा देवा बोलिश्ट बावल्यान ओझापां विस्मिता करून तुजे पोरजेक तुवें इजिप्तांतली दोयेन चडयली आनी दूद आनी मोव व्हांवतल्या देसान तिका पावयली. तुज्या दोयाळ मोगाच्या ओदीक व्हडा ओझापां तुवें आमकां पातकांतली सोडयली आनी तुजे दैवीक जिवीत आनी मोग व्हांवतल्या देसान पावयली. हे तुजे उपकार आठोवन आमची दानां तुजे मुखार आमी हाडटा आनी तुजे संपूर्ण वंदन करूंक ती तुका भेटयता. बोलेपणान ती तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ काय दोनी तिचो आनी आमच्या फायद्याचो 40 दीस कुडीची भूक आनी तान बागोय नासतना ताणें ही आमची 40 दिसांची भोगती आपल्या उपासान पवित्र केली आनी पुर्विल्ल्या सोरपाचे सगळे फास काडून उडोवन खोटेपणाचे आमटे पयस करूंक आमकां शिकयले. अशे पास्कांचो गूट फावो त्या मोनान समरुंबून ह्याच पास्कान आनंदान आमी सासणाक वांटो घेवंक पावतल्या. देखून देवदूतां आनी भक्तां बरोबर तुजे मोहिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. आपल्या शिसांत दिवन ताणें म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचे रोगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासा कोरात.
तिसरो जबाब दिवन भावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुडसा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापान सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्ल्या ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे पोटझोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आयज हांगासर एकठांय जाल्ल्या दर एकल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगती तिचो पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमचे जिविताचे सगळे ताळण्याचेर जोयत व्हरूंक जेजून शिकयले मागण्यांतल्यान बापा लागीं आदार मागुया बाराबर म्हणून. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाचाय. कित्याक राजवटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणा पयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव ओदीक मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसरल्या पोरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, जेजू आमचो सोडवणदार आनी इस्वोर म्हूण काळजांत तावन सोत मानून आमी ओंटांनी उचारल्या. ताच्या कोश्टा मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं
आमकां गुलामपणांतली सुटोवन तूं बोगसणे आनी सासणीक जिवीत दिताय म्हूण बावार्थ धरून वेगवेगळ्या दोंद्या भासांची आनी वेगवेगळे स्थिती गोटीची जावनूय एका मोनान आनी एका काळजान ह्या सोडवणेच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ताचे वरवीं हो प्राचीत काळ सुफोड करूंक आमच्या सोडवणदाराच्या सुबाम देण्यांनी आम्हा समेस्तांक बोर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. मातशें बसूया. आयच्या मिसाची मांडवळ केल्ल्या आगशे आनी जामगाड समुदायांतल्या भाव भयण्यांक तांकां आमचे दिनवास. फुडल्या आयताराक आमच्या ह्या कॉपेलांत सांतोस्पास मीस जातले सांजे 5 वाजता. मीस पुडसांव सेरमांव भायर ग्रोटो लागीं आनी वेरोनिकाचे गायोन. मिसाचे मांडावळ करूंक PPC वांगडी. गेल्ल्या आयताराचे धोर्मदान जालां 9510. गोबराच्या बुधवाराक धोर्मदान जालां 7790. तुमकां आमचे दिनवास. मार्साचे 11 येता ते शुक्रारा दीस सकाळीं मीस सदां भाशेन 6:45 वाजता आनी सांजे 5 वाजता कुर्साची वाट आसतली. मांडावळ करूंक आणवटे तेंबी आनी गोटणी बाट. सेबस्त्यांव नातिविदाद वाजाच्या ओतम्या मीस म्हयन्याचो उगडास 8 मार्साच्या मंगळारा दिसाक सकाळीं 8:30 वाजता सेंट एंथनी वाड्यांतलो. फेलिसिदाद एर्मेलिंदा वाज हिच्या ओतम्या मीस म्हयन्याचो उगडास 600 वाड्यांतली 11 मार्साचे शुक्रारा दीस सकाळीं 8:30 वाजता. आनी पेदाद आझवेदो हिच्या ओतम्या मीस म्हयन्याचो उगडास कोडजे वाड्यांतली 7 मार्साचे सोमारा दीस सकाळीं 8:30 वाजता. हे सगळे मीस दुखाची इगोजेन जातले. फुडल्या आयताराक ह्या कॉपेलांत सांतुस्पास म्हणटच सगल्यांनी कॉपेलाची आनी हेर सोर भोंवतणी सफाई करूंक येवचें म्हूण मागता. सफाई जातली सोनवाराक 12 सांजे 4 वाजता. गेल्ल्या ब्रेस्ताराक स्कॉलाच्या कंपाउंडाची कुर्साचे वाटेक लागून सफाई करूंक आयलोल्या सगल्या भाव भयण्यांक आमी दिनवासता. इगोजीची कोडवणी शुभ वर्तमानांत मेळटात त्या वोपारांची पॅरेबल्स हाचेर शिकवण आसतले. 3 मंगळारा मार्साचे 8 15 आनी 22 सांजेच्या 6 ते 8 वाजता आमचे इगोजेन सगल्यांक ही शिकवण उक्ती. भोव करून पोरूच्या वर्सा बायबल कोर्स केला तांकां तो अदीक फायद्याचो पडटलो म्हूण तर आमी मागता ताणें हे शिकवण करूंक इगोजी लागीं येवचें. 3 मंगळार 3 consecutive Tuesdays 8th March, 15th March and 22nd March. थोडे दीस आदीं आमकां जाहीर केला ह्या वर्सा सान फ्रांसीस शावेर सांत पाचारलेल्या ताका 400 वर्सां भरतात. तर ह्या भाग्यवंत मनशाचे देवाक दिनवासूंक दोबाजीक मीस करूंक दर फिरगोजेन बिस्पाचे येवजण. तर केन्ना जाता मार्साचेर 12 तेजे प्रॉपर डे ताका सांत पाचारले ते दीस मार्साचे 12. पूण दर एका इगोजेन मार्साचे 13 आयतार पडटा म्हूण हे समरमणी करूंक जाहीर केला. तर मार्साचे 13 म्हणल्यार येता ते आयतार आमी फिरगोजेन हो व्हडलो दोबाजो मीस आसतले 8 वाजता सकाळीं इगोजेन आनी मीस जाता उपरांत पुडसांव आसतले सान फ्रांसीस शावेराचे. तुमकां लागीं मागता हांगासर मीस आसचें ना कित्याक सांजे मीस सांतुस्पास आसतले. कोणाक खुशी आसा ताणें सान फ्रांसीस शावेराक मान दिवंक इगोजी लागीं येवन ह्या दोबाजीक मिसाक वांटो घेवंक.
येता ते आयतार PPC वांगड्यांक जमात कित्याक हे आयतारान आमी करूंक ना तर येता ते आयतार जमात आसतले 11:15 वाजता आमच्या सांत आलेशाच्या हॉलान. देव बरें करूं. उबी रावया. आनी एक कळवणी आसा. तुमकां खबर मेवलें आसतलें आमची भयण सिस्टर सुनीता कोलासो बातोरा वाड्यांतली आमचे फिरगोजीचे आफ्रिका देशांतले ती भायर पडल्यात एक्सिडंट जायन. तर फाल्यांच्या दिसा ताचे इंतेर आसतलें सांजे 3:30 वाजता आमचे इगोजेन. फाल्यांच्या दिसा 3:30 वाजता तिचे इंतेर आसतलें आमचे इगोजेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुमचे ताळणेचेर जोयत व्हरूंक पवित्र आत्म्याच्या गोठायन भरून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आनी एक कळवणी आसा. फाल्यांच्या दिसा भावार्थाची यात्रा कोणे नांव दिलां हांगाचे जे कोण सांकवाल वेतात ताणें 2:30 वाजता बस सुट्टले 2:30 in the morning. आनी कोण इगोजी लागीं आमचे भावार्थाची यात्रा करूंक सोदता ताणें हांगाचे कितले वाजता भायर सोदता वयर मोंतिरान 7 वाजता मीस. सो चलोन तुमी येवंक जाय. इगोजी मुखार 6 वाजता आमी सगळे विभागा प्रमाणे एकठांय जातले. थंयसून कोण कोण इगोजी लागीं येता हांगासून ते मुखार वेतले. तुमी जर तर हांगासून सुरू करता जाल्यार तुमी स्ट्रेट वचून वयर मोंतीर वचूंक जाता. संवसारांतली कोवीड पिडा नपय जावंक मागणें. स्वर्गींच्या बापा आमची काकूट कर. स्वर्गींच्या बापा आमची काकूट कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकूट कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकूट कर. पवित्र आत्म्या आमची काकूट कर. पवित्र आत्म्या आमची काकूट कर. सोर पदवेदार आनी काकूसार बापा. सोर पदवेदार आनी काकूसार बापा. तुज्या पुता जेजूच्या उमोलीत रोगतान. तुज्या पुता जेजूच्या अमोलीक रोगतान संवसारांतले मारेगार कोवीड पिडेक धुवन काड. संवसारांतली मारेगार कोवीड पिडा धुवून काड. आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान. आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो वायरस उलपावून उडय. तिचो वायरस उलपावून उडय. भोव काकूसार बापा. भोव काकूसार बापा. कोवीड पिडेक सापडून. कोवीड पिडेक सापडून कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणाचेर. कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आनी तुज्या पदवेदार मजतीन. आनी तुजे पदवेदार मजतीन हे मारेगार पिडेक. हे मारेगार पिडेक इलास मेवला तो आमकां गुणाक पडूं. इलास मेवला तो आमकां गुणाक पडूं. प्रेस्तांक पेकोणी फावो कर. प्रेस्तांक पेकोणी फावो कर. प्रेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कर. प्रेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कर. आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार. आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार. भाग्यवती मारये. भाग्यवती मारये. तुज्या गोपान आमी आसरो सोदता. तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता. आमकां सांडूं नाका. काल सांडू नाका. हे आकांताच्या वेळार. हे आकांताच्या वेळार. आमेन. आमेन. आमची बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजे रायस आमकां येवं. तुजी कशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मरे कृपेन बोलोले इसरेस पोच देसा. उसरे मोदें तूं सोदो आनी सोदयता पूज जेसू. भाग्यवती मारये देवाचे माये आमकां पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा पुतान पवित्र आत्म्या. आनी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन.